बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 147 5वी ओळ. Psalm 147 verse 5. आमचो सोमी वडतो आणि सर पदवेदार ताचे जानवायक मीत मेर ना. वय मगचनो आमच्या सोम्या मुखार वडत्या देवा मुखार आमी सदांच थोडो वेळ आमी करसिता. ताची जानवाय आमी जोडता. ताची कृपा आमी मागता. प्राचीत काळ कृपेचो जावन आसा. जायती कृपा सोमी आमचे थंय वळयता. त्या सोम्या मुखार आमी दिवी गेल्या आनी त्या सोम्याक आदान करन अपुरबायेचें भजन आमी गावया. आमच्या नव्या बुकांत C1 पेज 86. आयल्या तुज्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपा. तिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो व्हडसर वंदा पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो व्हडसर वंदा पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. सोम्याक आमी संगे आयल्या. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या. दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. वय सोम्या दर्शन दी. दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या. दर्शन दी सोम्या उदार. आमचे सोम्याक आराधन करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया वळतो तो सर पदवेदार हालेलुया ताच्या जानवायक मीत मेर ना. हालेलुया तरी पूण आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान हजार जालाय सोम्या. तो आमचे खातीर राखून आसा. उंड्या रोपाकार तो हजर आसा. हय सोम्या आमचे सोय आसो देव तूं. वळतो सर पदवेदार जालाय. आमकां तुज्या मोगान तुज्या काकुळटीन बरोवन तुज्या कृपेन सनवायन बरोवन सरोन वडताय. We worship you, Lord. We adore you. We glorify you. How wonderful are you. How loving are you, Lord. How merciful. Thank you. We praise you. We adore you. Hallelujah. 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 द्वितीनियम पुस्तकांत अवस्वरे 4 7वी ओळ आयच्या पहिल्या वचपांत आमी आयकता.
आमच्या सर्वेस्पराक केदळा आमी उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या व्हड राष्ट्रांक आसात. आमचो देव मोगाळ बाबा आनी भणी आमचे लागींच आसो. कीर्तन 120 आनी 1:5 वळ. Psalm 121 verse 5. देवाचें उतर आमकां थंयसर कीर्तनांत ही सांगता, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. पळय मोगाळ बाबा आनी भणी, आमचो देव आमी ताका उलो मारतना आमचे लागीं आसो, आमच्या उजव्याक आसो, आमचे सांगता आसो. ताचें हजरपण आनी ताच्या हजरपणांत रावचें आमचें भाग. एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या प्राचीत काळार, कृपेच्या काळार मोगाळ बाबा आनी भणी कितलो तसो मोग, कितली ताची कृपा, कितलें ताचें हजरपण आमी बघून आसा. आनी हर एक दीस आमी आराधनान वांटो घेवन हो थोडो वेळ जांबरो अर्दें वर ताचे सुवें खुरसून तोच मोग, तीच कृपा आमी आपणावन आसा. आनी त्या कृपेन तो आमकां बदलून आसा. The Lord is transforming us, changing us. इल्ली इल्ली आमी ताचे बरी जावन आसा. देखून आज ताका आमी अर्घां दिवया. ताणें आमकां दिल्ल्या कृपे खातीर, ताणें आमची मागणी आयकल्ल्या खातीर, आमच्या सुतेक ताणें कान दिल्ल्या खातीर, व्हडतो सर पदवेदार तो सरारे ताची जानवाय आमकां दिवन, कृपा आमकां दिवन तो चलोवन आसा. देखून ताका अर्घां दिवन आमी गावया त्या प्रभुचें गीत B63 पेज 70. अर्घां दिवया आमी सोम्याक अर्सिया. ताळयो पेटोवन संतोषून आमी गावया B63. गांधिया आमी सौम्य करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्घां दिवया आमी सोम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्घां दिवया आमी सौम्य करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्घां दिवया आमी सोम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. निरंतरी आमची मागणी आयकलो देव, आमकां आधार दिवन, संगात दिवन चलोवन व्हेलो. आमचे लागींच आसलो, आमच्या उजव्याक आसलो, आमच्या रियेका सुखा दिकान आमकां संगात दिल्लो, जैत दिल्लो देव. ताका आमी महिमा दिवया, ताची स्तुती करया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उंचा येता देव आमचे मागणे आयकता. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उंचा येता देव आमचे मागणे आयकता. देखलो नरकां ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुडया. देखलो नरकां ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुडया. अर्घां दिवया आमी सोम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्घां दिवया आमी सोम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. पळय आमचो देव, आमचो राखणो, आमचो सांबाळणार तो निदाना, तो शेमेना, तो आमचे सगळें सदांच आसून आमकां ताची कृपा दिवन ताच्या हजरपणांची येवंक फावो करचो. त्या सोम्याक आज महिमा आमी दिवया. आज आमचे हात उबारया, आज आमची मनां काळजां उबारया आनी ताका अर्घां दिवन ताची स्तुती करून ताचे दयेन संतोश पावया. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना, भिसणार प्रोजेक्टाचे केदिसांनी ना. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना,
वेचणार प्रोजेक्टाचे के दिसांनी ना देखलो नरगाता कासासना सासना उपकारता सोबावडिया देखलो नरगाता कासासना सासना उपकारता सोबावडिया रिगान दिव्या आम्ही सोनिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या रिगान दिव्या आम्ही सोनिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या होय आमचे सुमी पर्वत आपले सान सणून वसितरी दोंगर हल्ल्यारी तसो विश्वासी मो आमचे तावन तो काडिना ताणे वेचलेले आमकां ताणे आपयलेले आमकां सदांच रखता सांबाळटा तर त्याच्या मोगाचेर विश्वासी मोगाचेर आज परत एक कोण आमची दिश्ट घालून त्याच्या विश्वासी मोगा खातीर त्याच्या काकुळटी खातीर कृपे खातीर आमी ताका निरंतर येरगां दिवया स्तुती करया असो विश्वासी मोग सस्नाक करता आमकां पयलो समी आमकां समता असो विश्वासी मोग सासनाक तकता आमकां पयलो समी आमकां सांबाळता देखलो नरगाता कासासना सासना उपकारता सोबावडिया देखलो नरगाता कासासना सासना उपकारता सोबावडिया हरिगान दिव्या आम्ही सोनिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या हरिगान दिव्या आम्ही सोनिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या हालेलुया हालेलुया हाले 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 हालेलुया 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 तुझो मोग विश्वासी सस्नाक देवा सो देव तुराय सरायम सोई सोई ओम सो वर्तो सुमेनी सडो आमकां तुझ्या प्रोजेक्ट तुवें समर्पलाय आमचे विश्वासी जालाय we praise you we thank you we glorify you Lord hallelujah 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 मोगाळ भावनो आनी भयणीनो प्राचीत काळार आमी आसा कृपेचो काळ कृपे वयर कृपा समी आमचेर वता आयच्या सुवार्तेंत वांजेलांत आमकां एक वाक्य अशें आयकोंक मेळटा मातेवसो वांजेलावस्वर 5:18 ओळ मॅथ्यू 5:18 सतस हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा सतस हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी सरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्राचें एकच एक अक्षर वा तिचो तिबो पुसून वेचोना आकाश आनी भुमी सरल्या शिवाय सरता पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्राचें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेचोना मोगाळ भाव आनी भयणी नियमा कायदे उपादेश ह्या दिसांनी आमी जायत्या मिसावांक वचून आसा आमच्या फ्रिगसांनी आमच्या गांवांत विविध तरांचे मिसांवां रितीऱ्यो आसात आनी रितीऱ्यो म्हणटा आसतना एक तयारात्मीक रितीन जावन आसा आनी प्रत्येक तरेन आमी उपादेश वा नियमां रेगरो आमी नियाळचें ह्या दिसांनी वाजबी जावन आसा आनी हे नियमां कायदे रेगरो उपादेश कित्याक हांव म्हणजे हे सगळें आनी आमकां पवित्र पुस्तक स्पश्ट करता देवाच्या मोगांत आमी आसूंक देवाची बेसांवां आमी जोडूंक देवाची कृपा आमी आपणावंक एक वाट जावन आसा नियमां रेगरो उपादेश
कित्याक जेजूस सांगता जोंच्या वंजलांत स्वर 14-15 बोल जॉन चॅप्टर 14-15 तुमी म्हजो मोग करतात तर म्हजे उपादेस तुमी पाळटल्यात. तुमी म्हजो मोग करतात तर म्हजे उपादेस पाळटल्यात. तेंच जो हांव आपल्या पयल्या पत्रांत 1 John 5:3 आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग करता म्हणून. आनी देवाचो मोग करूंक एक वाट ही जावन आसा. 1 John 5:3 आमी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेस पाळचे. ताचे उपादेस तितले कठीण न्हय. आमी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेस पाळचे आनी ताचे उपादेस कठीण न्हय. मगाळ भावा आनी भयणी, उपादेस केवळ आमकां न्हय. आमी जाणा उपादेस परमेसरल्यांत मोइजे मुखांत्र देवान इस्रायल प्रजेक दिल्ले. आनी उपरांत नव्या सल्ल्याक आमी येता आसतना तेच उपादेस जेजून 10 आशिल्ले 2 उपादेशाचेर बांदले. देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर आनी उपरांत निमाण्या जेवणार ताणें तोय तिदून नवो उपादेस दिता, जशें हांवें केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हण जेजू आमकां शिकयता. आनी ताणें तो मोग करून दाखयलो. पूण मोइजे मुखांत्र ते उपादेस आयिल्ले आमी चिंतूंक बरो मोइजेच्या पयले आशिल्ल्यांक उपादेस नातिल्ले म्हणून. पूण पवित्र पुस्तक आमी वाचतना आमकां कळटा जो कोण देवा सोवेची येता, देवाचो मोग कर वा देवाच्या मोगान रावूंक आशेता, देवाची बेसांवां जोडूंक आशेता, देवाची कृपा जोडूंक आशेता, ताका हर एकल्याक उपादेस आसात. एवरी पर्सन हू जर्नीज विथ गॉड हॅज कमांडमेंट्स. आमी पळोवया आदाम आनी एवे तावन पळयल्यार आदाम आनी एवेकी उपादेस आशिल्लो. खंयचो उपादेस? देवान तांकां एक विशेश उपादेस दिल्लो. आदाम आनी एवेक उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 2:16 आनी 17 वोळ. सर्वेस्परा देवान तांकां मनशाक फर्मायलें, बागेंतल्या सोर रुखाची फळां तुवें खावयेत, पूण बऱ्या वायटाची समजण दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. उपादेस आदाम आनी एवेकी उपादेस. पूण आमी जाणा तांणी तो उपादेस पाळूंक ना, मोडलो. सैतानान नाडलें, सैतानान तांकां बनायलें, फटयलें. आनी उपरांत आमी मुखार गेल्यार अब्राहाम, देवान विंचलेलो मनीस. अब्राहमाक उपादेस आशिल्ले की वय. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 20 आनी 5 वोळ आमी काडल्यार थंयसर आमकां एक वाक्य अशें वाचूंक मेळटा अब्राहमा विशयन. जेनेसीस 26:5 कित्याक अब्राहाम म्हाका विधेय जावन चल्लो आनी सर म्हज्यो आज्ञा, म्हजे उपादेस, म्हजे नियम आनी म्हजे कायदे ताणें पळले. तर आदाम आनी एवेकी उपादेस अब्राहमाकी आनी अब्राहमान ते पाळले. आनी अब्राहम आदाम आनी एव मात्र न्ही, जेजू सयत निमाणे आमी जेजू खायल्यार वा जेजू विशयंत आमी नियाळता आसतना जुवांचो वंजलावस्वर 15:9 आनी 10 वोळ जेजू कितें म्हणटा? जॉन चॅप्टर 15:9 and 10. देखून हांवें म्हळें उपादेस आमकां गरज आनी उपादेस आमकां कठीण न्हय, ते आमी मोगान सांबाळचे. देवाचो मोग करूंक, पेल्याचो मोग करूंक आनी बेसांवां, कृपा आनी सगळें जोडून घेवंक. मुखार बाबा आनी भयणी. आनी 9 आनी 10 वळांगासर जॉन 15:9 and 10 जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला म्हणटा जेजू. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. आनी 10 वळ म्हज्या बापाचे उपादेस पाळ, ताच्या मोगांत हांव आसां, तशें तुमी म्हजे उपादेस पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्या. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. प्राचीत काळ, कृपेचो काळ, देवाच्या मोगांत आमी पाटी येवचो. देवाच्या कृपेंत आमी परत पाटी ताका लागीं सरचो काळ जावन आसा. आमी मागया देवाची कृपा. देवाच्या मोगांत आमी आसूंक, चड आनी चड ताची बेसांवां आमी आपणावंक सोडूंक, ताची योजना आमचे थंय ती फळादीक जावच्या देवाक आमी महिमा दिवच्या. तर हांकां तारा गायता आसतना आमचें समर्पण आमी करया.
गाऊया आम्ही E26 पेज 122. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. जेजू हांव तुझ्या. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. सगळ्या काळजान. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोमिया दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोमिया दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. पळय मोगाळ भवानी बरी तो सोमिया मोग व्हरतो. ताच्या मोगांत रावंक ताणें आमकां दिल्ले ते उपादेश व्हरते जावन आसा. त्याच मोगान आमी बरोवन ताचो मोग आमी करूं. ताचे उपादेश पाळूंक आनी त्याच परी ताचो मोग करचे बरी. एकामेकाचो आमी मोग करूं. हेल्याचो मोग करूं. हरी एकलांतय आमी देवाक पळोवंक. तशी कृपा आमी मागया आनी जोडया. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. तुजे सारखे पेल्या थंय देखता. जेजू जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. तुजे सारखे. तुझे सारखे पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोमिया दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोमिया दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुझ्या मोगा आकाशेता. पळय मागया सोम्याची कृपा आमचे खातीर आज मागतना आमच्या कुटुंबा खातीर. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी मागया. आमकां समेस्तांक रचलेलो तो देव आनी आमकां समेस्तांक सोडयलेलो तो जेजू आनी आमचे थंय आसा तो पवित्र आत्मा हर एकल्यान थंय आसा. आज कोणी कश्टान संकश्टान वायटांत आसा. सोम्याच्या मोगांत हांव पयस आसात. एकामेकाच्या मोगांत हांव पयस आसात. बक्षिनात बघा राग मोसर हगे फारीकपण घेवन जिवन आसा. आज कुटुंबा संबंध तुटून आसा. आज सैतनाक इडे दिवन आसा. देवाच्या राजाक देवाच्या कायद्यांक नियमाक न्हय सुमेस्तांक तसल्यांक आमी भेटोवया. आमच्या कुटुंबान आमकां कोणेंय मागोवंक विचारला जाल्यार आमी मागता म्हूण बसयला. समेस्तां खातीर आमी मागया. जेजूक सांगया जेजू तुजो मोग तुजी कृपा हर एकल्यांक दी सोम्या. अरे आमकां एक कर सोम्या. राजान तुज्या मोगांत आमी जियोंक तुजी बेसवां कृपा जोडूंक सोम्या आमकां फावो कर. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासून रचलाय म्हाका. मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासून रचलाय म्हाका. मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. वय आमी सोम्यान आमकां रचला समोग करूंक ताजी सेवा करूंक ताका जाणा जावंक एक दीस सरगार आमी आसूं. आमी मात्र न्ही. आमी मागी जाय हर एकल्यां खातीर देवाची खुशी जावन आसा. येवजण जावन आसा. समेस्तांनी बचाव जाय आसा. तारान सोडी जाय आनी ह्या कृपेच्या काळार आमी आसा मोगाळ भवान ती घडिता आमी नियाळटा. ती सोडवणेची घडिता. आज आमी मागया सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्र आज काही झगडी झुजां आनी आसात. आज जेमुसराक इडे
पदे मुसराक अधिकार दिवन आसात हरी एकल्यांक आमी समर्पण करया. हरी एक राष्ट्र पदे इतरान इस्रायल, पॅलेस्टाईन, रशिया, युक्रेन, साऊथ सुडान, आमचो भारत देश मुखले आमचे एलिसा आनी समेस्त लोकांक ओट घालच्या तांची मनां काळजां समेत उजवडां मोवाळ करूं म्हणून सत नीत सगळी जिखूं म्हणून अनीत झगडी आनी झुजां सगळें पयस वचो म्हणून समेच्या नांवान आमी मागया. साजरान आमचे दोनी हात आमी उबारया. आमच्या देशा खातीर आमी उबारया. मुखले एलिसावा खातीर आमी उबारया. आनी हांगासर आमचो मणिपुरान कुस्टूंच्या आमच्या भाव भयणी विविध जाग्यांनी आज सुवार्ते खातीर जायतीं जाणां कश्टतात. कितलो त्याग सॅक्रिफायस करतात. तांचो जीव सयत ती दितात. सुम्यान आमचे खातीर जीव दिला, रगत वरयला तांचे खातीर. आनी कोणें आमचे खातीर मागोंक सांगला. आमच्या मंदिरा खातीर आमी मागया. विविध आमचे रेतिऱ्यो मेसावां हांगासर आशे आजाक हरी एक भाव भयण हांगासर जायतीं तेसावां आयिल्लीं आसा. समेस्त तेसावां खातीर आमी मागया. समयाचो मोग, समयाची कृपा, ताचें रास, ताची योजना जारी जावं म्हणून आज आमचे दोनी हात बांद सांगया. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलो समया. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलोय. मनशा रूप घेवन संवसारांची येलोय. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलोय. मनशा रूप घेवन संवसारांची येलोय. उंड्या रूपार खांतू जालोय. कुडसार तुजो जीव सय दिलोय. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलोय. उंड्या रूपार खांतू जालोय. कुडसार तुजो जीव सय दिलोय. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलोय. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलोय. वय समयाचो मोग वट्टो आमचे दोनी हात बारया. वट्टो तुवें मोग मुगसो केलोय. दोनी हात बांद स्तुतीकन मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. वय समया तुजो मोग वट्टो, तुजी दया कृपा वट्टय. आज समया तीच कृपा आमचेर वळय. तुजो मोग वळय. Jesus, in your name I pray, bless us, heal us, deliver us, sanctify us. हर एक बांधपास बंदडताम, हर एक सैतानाच्या गुलामपणा कुतंत्रता आमकां निवार. Jesus, I bind every spirit of evil, every spirit of sickness, all that is taking us away from your love. एकमेकाच्या मोगातून आमकां पयस करता आमकां सुम्या सुटका दी. I bind all those spirits, Lord. I release every blessing, healing and deliverance in your name. Jesus, bless your people. Bless our intentions, bless our world. हर एक राष्ट्र, हर एक पुढारी, हर एक तुका सुलमाच्या, हर एक भावा भयणींक सुम्या भुरग्यांक युवसनांक आमच्या मोगाच्या मनशांक सुम्या जांचे खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत कर. हालेलुया हालेलुया. कृपेन भर चड आनी चड तुजी दया कृपा वाळो आमच्या कुटुंबांनी संबंधांनी वाळो. जीसस, ब्लेस अस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मागीर आमी आज विविध सवां खातीर जल्म दिवसाचेर करची. सिम्सन टेलिस कारकोळ, Avil Alvarez, USA, 18th birthday of Nathan Seravo, Kankanadi. अर्गांदी आमकां विचारला. लुसी डिसोजा मुल्की, जोसेफ डिसोजा विजय अडका आमकांय मेळिल्ल्या हर एक उपकारां खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसांव कुटुंबा खातीर फॅमिलीज बाय वसंत एंड फॅमिली बेंगलोर, शायनी क्वार्टर्स उडुपी. प्रत्येक तेसांव विवन डिसिल्वा आनी प्रज्वल फेरार. बऱ्या भलायके खातीर पीटर डिसोजा आनी कुटुंब सस्सान. बऱ्या भलायके खातीर जसिंता करवालो मुंबय. बऱ्या भलायके खातीर आस्पत्रेंत आसा, कठीण ताप आसा त्या भुरग्या खातीर बेबी सारा तावरो बेंगलोर. कश्टोंच्या विविध संकश्टांत पिडेंत आसल्या आनी आमचे कडेन मागणें विचारल्या समेस्तां खातीर आमी मागता. आज दिन जाल्ल्यान आमी उडास करता. कॉसेस आनी जॅक्सन बाजपे, मर्विन लसरादो बेंदूर 58th बर्थ एनिवर्सरी. देवादीन
सेलीन आनी फ्रांसीस नोरोन्ना मुलून आनी तशेंच दोनात पिकार्डो ऑन हिज डेथ एनिवर्सरी बोरिवली. हांचे सुवें आमची बेसांवां सुम्याक भेटोवन सुम्याचो मोग ताची कृपा बेसांवां आमी जोडून घेवया. प्रवेश गीत सुनील मुखांतावन गीत नंबर ये 55 पेज नंबर 41. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या उपकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या. आतां आमची वळखो जेजू संगी मेळो, एका मोनान आनी खालच्या काळजां भेटयता बलिदान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्तदय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, प्राचीत काळाच्या तिसऱ्या सातोळ्यांत आमी आसां आनी आमकां आयच्या वचपांनी बरो संदेश सुमी आमकां दिता. ताच्या मोगांत आमी रावूंक, सर्गींच्या राजांत आमी वर्ती जावंक आनी आमकां दिल्ले कायदे उपादेश सगळे पाळूंक सुमी आमकां आपोवणी दिता. तर आमी ह्या बलिदानांत एक घडी बोर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. सुमयाची कृपा आमी मागया, कित्याक ताच्या कृपे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. देवाच्या मोगान पेल्याच्या मोगांत आमी रावच्याक, कृपेंत आमी आसच्याक सुमींच आमकां कृपा दिता. फाटल्या आमच्या जिवितांत भारपोवडी आमी देवाचे उपादेश पाळूंक, कायदे पाळूंक वा ताच्या मोगान वा पेल्याच्या मोगांत आसूंक आमी चुकल्या. तर आमची पातकां आमी वळखुया. सुमया लागचें आनी एकामेका लागचें बुकसाने आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बेगीन सदांच संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादगरात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, प्राचीत काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या, तिचे वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत सुदार आशें कर. तुज्या उतरान आमकां पोस
संसारी वस्तू निमित्त मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वाचप. तो वळ मोइजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो, आनी आतां ये इस्रायेला, तुमी जिवांत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दितां ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशांत तुमी ते पाळूंक जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जनवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सोर कायद्या विशयांत आयकून लोक म्हणटलो, हे वर्ते परजेक आसलेली जनवाय आनी शेणेपण हेर खंयचेय परजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यार तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम आशिल्लें धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्रांक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखुल्ल्यो गजाली विसर नाका आनी तूं जिये पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडिनाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक नावाड सोमयाक ये जेरुसलेमा. नावाड सोम्या ये जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. तुज्या देवाक नावाड ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दारवाट्यांचेर आडंबे घट केल्यात. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धरता. तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसर जाता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक अशें करूंक ना. आपले विधी नियमां तांकां उगडूंक ना. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता. इस्रायेलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीतनीत ताणें उगडूंक ना. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत ससनीक जिवीत दितात ती उतरां तुजे लागीं आसात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सरस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणा लागलो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचें उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार ते संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयला. सतच हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत
गरजेचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता तसल्याक सर्गींच्या राजांत निमाण म्हणून म्हणटले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकय पाळूंक शिकयता ताका सर्गींच्या राज्यांत वर्त म्हूण देखतले. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त सदां म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां ह्या संवसारांत सबार पुडी वर्ती जावंक आशा आसा. एका ना एका रितीन आमी वर्ती जाय वा बरें करी जाय, हेरांनी आमकां बरें म्हणून सांगी जाय म्हणून ती संवसारी रीत. पूण जेजू आमकां म्हणटा आमी वर्ती जाय सर्गींच्या राजान. संवसारी दृश्टीन वर्ती जावच्या केसर सर्गींच्या राजान कशें आमी वर्तें जावचें. आनी आयच्या वांजेलान जेजू आमकां म्हणटा नियमशास्त्र वा कायदे उपादेश पाळचे आनी ते हेरांकय पाळूंक शिकोवचें. आनी एका रितीन आमी सांगयत हेरांक देख दिवची. कशें आमी देवा थंय आनी पेल्या थंय संबंद आसा करन जियोवचें ह्या संवसारांत गी म्हणून. आनी जेजूय तांकां म्हणटा तो आयिल्लो नियमशास्त्र रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक. आनी जेजून केलें. जो आमच्या वांजेलांत आमी वाचल्यार आवस्वर 15, 9 आनी 10 वळ जेजू म्हणटा तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. जशें हांव बापाचे उपदेश पाळ ताच्या मोगांत रावता, तुमी म्हजे उपदेश पडल्यार म्हज्या मोगांत तुमी आसतल्यात म्हणून. आनी थंयसायच्या पयल्या वाचपान पळयल्यार इस्रायल प्रजेक देव नियमां दिता, कायदे दिता. कित्याक तांणी देवाच्या मोगांत आसूंक, ते बसयल्ल्या गांवांत रावोंक, बेसांवां जोडूंक. हय म्हणचें की दोळाय 10 उपदेश नियाळ आमी करता आसतना हे 10 उपदेश जेजून 2 उपदेशाचेर बांदल्या. एक देवाचो मोग आनी एक पेल्याचो मोग. पयले 3 देवाक लागू जातात. निजा देवाक मान दी, तशें नांव व्यर्थ करी नाका, आनी आयतार सोद मगेवनपणी सांबाळ. हे 3 देवाच्या मोगांत आमी आसूंक आनी उरिल्ले 7 पेल्याच्या मोगान. आनी हांवें नियाळ करचे प्रकार म्हाका समजता वा आमी जाणा जाता की आमी देवाच्या मोगांत आसतना, पेल्याच्या मोगांत आसतना आमची बेसांवां आमकां मेळटात. एक तरान पयलो उपदेश आनी 7 उपदेश. पयलो उपदेश निजा देवाक मान दी. जर आमी मान दिना तर आमची बेसांवां आमी ओगडायता. अन्य देवा फाटल्यान गेल्यार, देवाक सोन वा त्या संबंदांत आमी ना जाल्यार आमकां थोडी बडी आमी पळोवया, आमी उपदेश पळनातल्या वेळार आमचे थंय कितलें कितलें कालें असमाधान आसा. आमचे थंयच आमी पळयता शांती ना, समाधान ना. पूण देवाच्या मोगांत आमी आसतना कितली शांती, कितलो संतोष, कितलें समाधान आमकां आसता. आनी तशें 7 उपदेश आवय बापायक मान दी, तो गरजेचो. आनी हाचेर देव बसावणी आसा म्हणटा. एफेसकारांचें पत्र आमी काडल्यार आवस्वर 6 पयली वळ तावन 4 वळ. भुरग्यांनो आवय बापायक मान दिया, हें तुमचें कर्तव्य म्हणटा. गॉड डजंट रिक्वेस्ट, बगार इट इज युअर ड्युटी. हाचे वरवीं तुका लांबावक आनी बरेंपण आसा. देखून देवान बेसांवां उपादेशाचेर बांदल्यान ताच्या मोगांत आसूंक आनी आमी बेसांवां आनी प्राचीत काळार आमी आसा कुरपेंत आसूंक मोगाळ बाबा आनी भयणी. देखून एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानान ती कृपा आमी मागया. जर आज आमकां भलायकी ना, आमकां शांती ना, समाधान ना, कारण आमी देवातान पयस गेले हांव जावं पुरो. तशे उपादेश आमी पाळूंक ना, तशा मोगांत आमी ना. देखून आमीच कारण जाता, देव न्हय. देव आमकां बरें करूंक, देव आमकां बेसांव दिवंक, देव आमकां कृपा दिवंक आशिता. तर तशी कृपा ह्या बलिदानांत एवकरिस्तांत आमी मागया. आमेन. जीवन
Gesù mia, vorte dene maka, संसारिया पैना, जाऊ ये करे बलिदान. जेजू संगी भेटो दीता हिलान कानी गोबावुनो दाका सरो बोधो मासारका. मुच्या भावबहिणीनो, मुच्या आणि तुमचे बलिदान सर पदविदार्थ बाबा पाक म्हणतात असले सामून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पयसेच्या आदाबाद सर्वेस्पर म्हणून घेव. कनवळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांची देणी आणि मागणी मैपसान मानून घे. तुझो गोट संभ्रम एकठांय जाल्ल्या मसमय सांग सगळ्या विघ्नांतली वाटय. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी धामून दवरतल्या. अशें आमच्या मस्तीचेर आमी सईत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां सुणे करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमच्या सडवणेच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दळबारासो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळी तुका जय जय. बापा, खरंच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडवळींनी पवित्र कर मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातसने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेरो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणास आनी पुनः जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिनवास आनी जेजूची गुणरगत सेवतल्या आमा सुमेस सांग
पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोग ठास्क आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिता पॉल आमच्या गवळे बापा आणि सगळ्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगांत वाढय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडवंदरान आमकां शिकयला तशें उपदेश पाळन ताच्या मोगांत आमी रावोंक तर ताची सुकृपा आमी मागोवन शिजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. तायकुनिया जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान तुगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतान दुस्मनार्था त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां निवार. आमच्या कंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सोराखांत आकलसांतली आमकां वाटय. करसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. इगडी आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांनी कुटुंबांनी संबंधान आमच्या गांवांत देशांत विविध राष्ट्रांनी सुमयाची शांती समाधान ताचें राज स्थापन जावं म्हूण आमी मागया. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तुका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया सम जेजू क्रिस्त देवाचे बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत रावल्लो आमकांय ताच्या मोगांत रावोंक कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचे आमचे बाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयात तुवें म्हणजे म्हाका फावना म्हज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. शेता सुमिया औलालेता धनिया आशेता लालेता घेऊन तुका
सदा. जीवन मुझे आज भेटयता उपकार तुझो हांव वाटयता. काळजादार मुझे आज उगडता. येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. हांव वाशेता सोमिया. हांव लालयता दनिया. आशेता लालयता घेवन तुका सदा. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या जिवनांत तुवें आमकां पुसल्याय. ताचे वरवीं आमचीं पातकां आनी सुखी बोगोस आनी आमकां पवित्र करून तुज्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगांत आमी उपादेस पाळन जियोंक तुज्यो बसावण्यो आनी बेसवां आमी जोडूंक पुर्तेपणी तयार जावंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मुगाळ भाव भयणो, ह्या दिसांनी आमी विविध पिळगसांक रितीरेक वचून आसा. मुगल्या दिसांनी बिंदूर, तशेंच मुंबय, वामदबदाव, कासरगोडो आनी खटील विविध पिळगसांनी आमकां रितीऱ्यो आसात. मागा आमच्या मंदिरांत ती हप्त्याच्यो रितीऱ्यो, सोनवाराच्यो रितीऱ्यो चलोवन आसात. तुमी खंयच्याय रितीरेक येवये तुमकां आमी येवकार मागता. मुगल्या दिसांनी पाशांवांची 2 स्पेशल विशेष रितीऱ्यो आसात. 20 आनी 1 तारीख तावन 22, 23, 24 रामाच्या आयतरा पर्यंत ब्रेसरा संजेर सोतावन आयतरा दोनपरा पर्यंत कोंकणीन पाशांवांची रितीर आसतली. आनी उपरांत भाग्यवंत हप्त्यांत 25, 26, 27 3 दिसांची कादोश बाप नेल्सन पिंटो ओसिडी ताचे सुवें ताचो पंगड हांगासर येवन विशेष इंग्लिशांत जेजूच्या पाशांवांची रितीर चलोवन व्हरतले. तुमकां ह्या कोंकणी तशेंच इंग्लीश रितीरेक आमी येवकार मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत नंबर 5 5 257 पेज नंबर 257. आचाल हांव सर्वेस्पोरा मुजा बरवोशा कित्याक तुंबो काकुळदा. नितळ जावं कावलालेता तुज्या मैपासा. आतां कर म्हाका नितळ. गवळी तूं शेळयांक सरयता. शेळी हांव म्हजो पोस करता. तुजे तान हांव पयस सरताना. फाटीहान हिंडान दवरता. आचल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या बरवोशा कित्याक तूं भोवका कुळदा. नितळ जावं कावलालेता तुज्या मैपासा. आतां कर म्हाका नितळ. मोगाळ पोता सोबे अंकवार मोरी आशिर्वादी.